एसटी रिझर्वेशना वयल्यान भिवपाची गरज ना। 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेन खंयच्याय मतदारसंघात उमेदवारी लढोवपाक आपूण तयार आसा, पूण वेंचणुकेन हांवूच वेंचून येवन आमदार जातलों असो विश्वास समाज कल्याण मंत्री तशेंच सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसायान उक्तायलो। 10वीच्या विद्यार्थ्यांच्या भोवमान सुवाळ्यात पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नांची जाप दितना तो उलयतालो। पयलीं एक मेळाव्याक गेलो, एसटी मेळावो आमचो प्रेरणा दीस म्हणून। त्या प्रेरणा दिसाक म्हाका एक पयलींच विचारले क्वेश्चन आमच्या प्रेसान की आयज प्रेरणा दिन आसा, एसटीचो दिन आसा आनी एसटीच्या टिचर आशिल्ली। एसटीच्या दिसाक भितर तुका कशें दिसता तूं प्रेरणा दिसाक आयला आसा आनी ताची प्रमुख मागणी आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशन। पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाल्यार सांगे मतदारसंघ सगळ्यांत पयलीं रिजर्व जावपाक शकता। ज्या मनशा कडेन काबिलियत आसा, ज्या मनशा कडेन कॅपेसिटी आसा, पोटेन्शियल आसा, ज्या मनशाक आत्मविश्वास आसा आनी आपल्या शक्तीची पूर्ण जाणीव आसा, ताका भिवपाची गरज ना। कारण हांव आमदार हो परतय जातलो, एखाद वेळेस सांगे मतदारसंघ गेल्यार हो कॉन्फिडन्स आसपा जाय। बरोबर आसा, भिवपाची गरज ना। आपल्या मदीं जर आसा तर जाय हें खंयय करपाक जाता आमच्यांनी, कळ्ळें न्ही? म्हणून संदी एका फाटल्यान एक येत आसता, आपूण तें पळोवपाचो दृश्टिकोन आपलो प्रकार आसपा जाय। आपली वाटचाल आसा ती पॉझिटिव्ह आसपा जाय, आत्मविश्वासान वचपा जाय। म्हणून खंयची गजाल ही कितली कठीण आसता जर जाय जाल्यार तुमच्या योग्य मार्गान मार्गक्रमण आसलें जर जाय, तुमी निश्चितपणान त्या आमच्या ध्येया कडेन पावतात।